सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आयज कासारवर्णे आमच्या आयज आमच्या वास्तू जे आयज आमच्या पंचायत घर जे हेजी वास्तू आयज हांगासर फावंडेशन हे केल्लें आसा आनी त्या फावंडेशनाक उपस्थित आसलेले आमच्या कासारवर्ण्याचे सरपंच अग्नी आमच्या अग्निगार्ड तशेंच डेप्युटी सरपंच तशेंच मेंबर्स तशेंच म्हजे सगळे गांवचे भाव तशेंच गव्हर्मेंटाचे ऑथोरायट. आयज खूब उमेद दिसता जी कामां अशी बीजेपी सरकारान रावन फटाफट ही कामां घडत आसा. कित्याक जे आयज ही आमचे वास्तू खूब वर्सां जाली ही पंचायत घर आयज आमकां कासारवर्ण्यान खऱ्यांनीच जाय आसले ते आयज आमचे सक्सेस जाल्ले आसा. जे आनी हे जाता इतले फास्ट ही आमची पंचायत घर हे इतले फास्ट जावपाची म्हाका दिसता आनी हेच फास्ट हे आतां करून घेवपाची म्हाजी हे आहा. कितें जे पळय आयज काम हेंच्यांनी ज्यो मेंबरांनी केल्लें आसा आमच्या सरपंचान ते खूब उमेद दिसता. आनी आयज आमच्या डायनॅमीक सीएम हेणी आमकां खूब सपोर्ट दिल्लो आसा आनी पेडण्या हेंचें लक्ष आसा. आनी तशेंच आमच्या आमचो मिनिस्टर आमचो विश्वजीत राणे सर तेणी आयज आमकां हांगासर जे हॉस्पिटलाची आयज आमकां 400 स्क्वेअर मिटर तेणी आयज आमकां जागा दिल्ल्या ताका मना काळजानसून हांव thanks म्हणटा. अशीच कामां तेणी फुडें आमचें कितें उरल्या पळय ती करून दिवची. आनी जे आयज हॉस्पिटलूय म्हाका हें आहा कितें हें हॉस्पिटल म्हाका दिसता खूब वर्सां जालीं हें हॉस्पिटल चेंज जावपाची खूब गरज आहा आनी हांगासर न्यू हॉस्पिटल येवपाचें ती मागणी हांवें ऑलरेडी आतां ह्या एसेंब्लीकूय मांडलेली आसा. आनी तशेंच अशीच आमची कामां गव्हर्मेंटा कडसून बऱ्यान बरी ही घडत आसा आनी अशीच कामां मेंबरांनी अशें बरें रावन अशी कामां करून घेवची. खूब उमेद दिसता जेन्ना अशी नवी हें जालें आयज हांगासर कासारवर्ण्यांत न्हू तशेंच आमच्या मोपा उग्या ती बी बिल्डींग आमची जाल्ली आसा. तशेंच आमच्या इब्रामपूरूय आमचे पंचायत घर तेय जाल्ले आसा. तशेंच आमच्या परसवाड्या तेय बी आतां फावंडेशन तेजेय बी बेगीन एज फास्ट जावपाचें आहा. अशी खुबशी म्हाका दिसता ही खूब वर्सां जाली अशी कामां जायनासली. खऱ्यांनी म्हणटा ते पंचायत जे घर आसा पळय ते सदांच बरें आसूंक जाय. कित्याक जेन्ना लोक येता पब्लीक येता थंयसर ती वास्तू सदांच बरी आसूंक जाय आनी लोकांक कितें तरी ती कामां घडपाक आनी लोक थंयसर येता तेन्ना तांकां बरी सर्वीस दिवपाक जेन्ना आयज आमी मेंबर इलेक्टेड मेंबर थंयसर रावता जाल्यार तांकां बरी सोय मेळपाक लागून ही पंचायत घर सगळे म्हाका दिसता पेडण्या आयज आहा ते सगळे हांव ज्यो ओल्ड आहा पळय तितले हांव एज फास्ट फावंडेशन घालून न्यू हें करून दितलो. आनी जे आयज सगळे जाणांचो आयज हांगासर हातभार लागलो ह्या पंचायत घराक ताका लागून हांव सगळ्यांक मना काळजांतसून तशेंच सीएम तसोच विश्वजीत राणे हेकाय बी मना काळजांतसून हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाजे हे दोन शब्द हांगा थांबयता. देव बरें.